सांकास्मीर पोलंडाचो राय काश्मीर चवथो आनी ऑस्ट्रियाची शिगोणी स्त्री एलिजबेथ हांचो दुसरो पूत. पोलंडाचो चरित्रेकार आनी उपरांत लेंबर्गाचो आर्चबिशप भक्तिवंत जुआंव द्लुकोस हाचे तावन सांकास्मीर सुरविल्लें शिकप शिकलो. 9 वर्सां प्रायेरच तो भक्तीपणांत ना वाडलो. येवकरिस्ताचो विशेश मोग आनी मरियेची विशेश भक्त ताका आसून तो तिका बरी आवय म्हूण आपयतलो. 26 वर्सांचे प्रायेर टीबी पिडेन तो मरण पावलो. ताच्या मरणाची घडी मरचे पयलेच ताका उगडापी जाली. पापा एड्रियन चवथ्या पापान 1522 ताका सांत म्हूण पासारलो. ताका पोलंड आनी लिथुआनियाचो पात्रोन म्हूण मान दितात आनी प्लेग पिडेंत ताची ससाय मागतात.